देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा म्हूण विचारता जेजू. तवळशीच म्हणटात, थोडे स्नान जाता हांव एलिया प्रवाद्या पैकी एकलो. पूण तुमी म्हज्या सांगात आसात, तुमी म्हाका कोण म्हूण वळखतात? तवळ पेद्रो म्हणटा, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. वय, बापान तुका उगडापें केलां आनी तुजे वयर ह्या भावार्था वयर हांव म्हजी धर्मसभा बांदून हाडटलों म्हणटा जेजू क्रिस्त. भावार्थ नासतना खंडीत त्या भावार्थ्यांच्या मेळांत आमकां रिगूंक जायना म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां खात्री करून दाखयता. असलो भावार्थ आमचे थंय येजे आनी तवळ मात्र थंयसर पाताळाच्यो सोकत्यो समेत ताचे वयर राजवटकी चलयना म्हूण सांगलां. वय म्हळ्यार भावार्थ खंय आसा थंयसर खंयचेय बांदपां आसनात. भावार्थ खंय आसा थंयसर खंयचेय सैतानाचे कुतंत्र चलना. भावार्थान आमी थीर रावूंक आसा. भावार्थान आमी घट रावूंक आसा. भावार्थ खंय थावन रुता जाता. भावार्थ शुभ वार्ते वरवीं मात्र आमकां मेळटा आनी भावार्थ मेळ्ळे वरवीं मात्र आमकां पवित्र आत्मो मेळटा आनी पवित्र आत्मो आमकां सर्गीच्या कुशीक व्हरता. पूण पेद्रून इतलें सांगलें पूण ताचे थंय पवित्र आत्मो नासले वरवीं थंयसर जेजू क्रिस्त आपणाच्या मरणा विशांत आनी पुनर्जिवनपणा विशांत उलयता आसतना तो म्हणटा, तुका कोणी हे निर्मिना जावं दी म्हणटा. तवळ जेजू म्हणटा, सैताना पयस सर हांगातावन. म्हळ्यार थंयसर ताका हें सकट सत सांगल्यार तातूंत थीर रावूंक जावना. कित्याक पासत पवित्र आत्मो थंयसर नासलो. पूण केदाळा जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, जेजू क्रिस्ताचें मरण, जेजू क्रिस्ताचें थंयसर पुनर्जिवनपण ताणें अनुभव केलें आनी जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरलो. ताणें नाकारलें जाल्यार परत तो फाटीं परतलो पश्चाताप भोगून आनी शुभ वार्ते थंय भावार्थ दवरता आसतना पवित्र आत्म्याक घेतलो. थंयसर पेद्रू कितें जाता, तो व्हडलो एक साक्ष जाता. भावार्थाची बुन्याद जाता. वय त्या बुन्यादेचेर हांव बांदून हाडटलो म्हणल्यार वय नवें जिवीत ताका मेळटा. नव्या जिविता मुखांत थंयसर भावार्थ ताचो थीर जाता. पवित्र आत्म्या मरिफात ताका थीर रावूंक जाता. आज आमकांय भाव भयणीनो भावार्थान थीर रावूंक जायचं जाल्यार आमी शुभ वार्त आयकाचें. शुभ वार्ता जावन आसा जेजू क्रिस्त, जेजू क्रिस्ताचें मरण, पुनर्जिवनपण आनी थंयसर परत येणें आसा म्हणलें हांव पातयेत आसतना खंडीत ह्या भावार्थाचेर आमची क्रिस्तांव जिणी रुपीत जावंक आसा. कित्याक आमी खंयच्याय मरणाक न्ही बगर सस्नीक जिविताक आमकां जेजू क्रिस्तान आपयलां आनी हें आमकां उगडापें जाल्ल्या वेळार बापानच तें आमकां उगडापें करून दिवचें. शुभ वार्ता उगडाप करून दिवची बापानच. कित्याक बापा शिवाय आमकां कोणायकी पुता लागीं येवंक जायना. वय बापानच आमकां आकर्शीत करचें ताच्या मोगान आनी तो मोग आमकां अर्थ जाताना त्या मोगांत आमकां थीर रावूंक जाता. कित्याक बापान इतलोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक आम्हा सर्वां पसत ओपून दिलो. आमेन.